सुरुवात झाली 27 वर्सां पयलींसून आनी जी आमी परंपरा चालूच दवरलेली आसा आनी ह्या वर्साची जी सुरवात जाल्ली आहा ती 31 तारीख आयतार ह्या दिसा आमी पुजेक लायिल्लो आनी तेच 7 दीस जावन आयज शेनवार येयल्लो आनी ते आयज तेजें विसर्जन जातलें। जे आमी आमचे गणपती ज्या घरांत जे गणपती असता त्या 1.5 दिसाचे जावं 5 दिसाचे तेजे विसर्जन जाल्या नंतर ज्या गणपतीचे विसर्जन जाता तेजीच आमी चिकल काडटाले आनी तेजेच एक आमचो नंदेश नायक म्हणटा तो भुरगो आमची मूर्ती करतालो। ती अशीच मूर्ती आमी 2-4 वर्सां अशीच मूर्ती केली। तेजे उपरांत आमी आमकां लोकांनी फंड घातले तेजेर आमी एक मूर्ती हाडली धाकटी। तेजे वयल्यान आमकां हर वर्सा एक कोण आमकां डोनेट करपाक लागलो, मूर्ती सुद्दां डोनेट करपाक लागले। तेजे उपरांत आमच्या बाल गणेश व्हडलो जालो। आमी भुरगे थंयच उरले ल्हान म्हणून बाल गणेश आमचो व्हडलो जालो आनी अशीच करून आमच्या मुर्तीचे हे अशें आमचे विसर्जन आनी 2033 मेरेन आमची मूर्ती बुकींग आसा ही आमकां लोकांनी आपूण जावन दिता म्हणून सांगलेली आसा। अशें करून आमच्या बाल गणेशाची सुरवात जाल्ली आसा। बाल गणेशाची शुभेच्छा। तुमकां खबर आसतली 31 तारखेक बाल गणेश पुजनोत्सव सुरवात जाला आणि आज 6 तारखेक बाल गणेशाचे विसर्जन जातले। ह्या 7 दिसांक आमी वेगवेगळे कार्यक्रम हांगासर कल्चरल घडोवन हाडल्या। पयले दिसा भजन जाले, दुसरे दिसा भजन जाले, तिसरे दिसा कीर्तनाचो प्रोग्राम हांगासर जालो आनी तेच्या नंतर अखिल गोवा अभंग गायन स्पर्धा जाली। काल निमंत्रित पथकांची घुमट आरती स्पर्धा जाली। आयज 5 गांवचेच भजन आसतले, 7 एक प्राइज डिस्ट्रीब्युशन आसतलो आनी तेच्या नंतर 8 ते 9, 9:30 पर्यंत आरती आसतली आनी 10 बाल गणेशाच्या विसर्जनाक सुरवात जातली।